rise to support the demands listed in today's day and oppose the cut motions. Because, sir, first of all, speaking about demand number 71, corporation, I think everybody has spoken. I will just give inputs. जे सोसायटी जे अंडर रजिस्टर केल्ल्या कॉर्पोरेशनाचे अंडर रजिस्टर केल्ल्या तांकां म्हाका दिसता ऑडिट करपाची गरज आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर बरें काम करता पूण हे एक ऑडिट करपाचें काम ताणें आजुनूय करूं ना आनी प्रिंसिपली ऑडिट म्हाका दिसता इफ इट इज नॉट देयर इन द एक्ट यू शूड चेंज द एक्ट टू सी दॅट इज ऑडिट इज डन. बिकॉज आज आमी पळयता आतांच बॅन होतो आमगेलो रिजनलान काडूं ना म्हाका खबर ना बिजनरीज बँकाचे कित्याक काडूं ना खबर ना ते आज ओगी रावलो तो बारीक एक लायनी बंद केलें ताणें पूण हो सांगतालो बिजनरीज बँक इज वन बँक वीच हॅज उलयलो रे पण एक लायनी उलयलो तूं बिजनरीज बँक आतां ऑडिट केला म्हणटा पळय ऑडिट करतरी ताका लोकांक पयशे कशे परतून मेळटले हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हेजेर फुडलो भाग जो आसा हो मिनिस्टरान पळोवन ते करपाक जाय. तशेंच जे बाकीचे बँक अशें जावपाक जायना पूण ते ऑडिट करपाक जाय. आज खुबशे सोसायटी तयार जाता भायल्यो गोंयच्यो भायल्यो सोसायटी येता तेंचे आपता पत्ता काय ना आनी लोक भावार्थान तांकां 10% 9% इंट्रस्ट गावता म्हूण ते पयशे घालता आनी मागीर ते नाच जाता. सो म्हाका दिसता सोसायटी जेन्ना इस्टॅब्लीश जाता वेदर इट इज सोसायटी ऑफ द स्टेट ऑर सोसायटी फ्रॉम अदर स्टेट सेटिंग अप अ सोसायटी इन द स्टेट हेजेर म्हाका दिसता जे ऑडिट करपाक जाय इयरली ऑडिट खंय तरी तेणी करून घेवपाक जाय. दुसरी जी गोश्ट आसा स्पीकर सर जे आमी आज म्हणटा असिस्टंट टू कॉपरेटिव्ह सोसायटी पर्चेस ऑफ व्हेकल्स हांव बजेटान पळयतालो 4 लाख दिल्या 4 लाखांक कसली गाडी येता स्पीकर सर आनी तशेंच मागीर फुडें अशेंच करून बाकीचे जे हे आसा जशे गाडयो दिवपाच्यो आसा PSC ताका 5 लाख दिल्ले आसा 8 लाख रुपया दिल्ले आसा कशें तांकां गाडयो घेवपाक मेळटा स्पीकर सर. एनी ऑनरेबल मिनिस्टर बरें काम करता and I will appreciate him for especially in WRD which I am going to speak. He has done a lot of things where he himself gets involved and he gets himself involved to get results. पण एक म्हाका खंत बघता मिनिस्टराक 3.5 वर्सां जाली 3.5 वर्सां पयलीं हांवें ताका सांगतालो की तुजे जागे जे WRD जागे आसा ते तेजे आपणाच्या नांवार कर. आज पासून ते नांवार तेणें करूं ना ही एक खंत आसतलीच ना करूं ना सर करूं ना ते करूं ना म्हणजे पार्टिशन करून म्युटेशन करून पार्टिशन WRDचे जागे तुवें आमच्या एरिया भितर करूं ना ही एक खंत अजुनूय आसा. आतां तुवें म्हाका मिटींग दवरता म्हणल्यार आनी बरें आसा पूण ही एक मातशें सिरियसली बाकीचें तूं बरें काम करता पूण हें एक तुजें कितें आज जर हे इतले वर्सां 50 वर्सां 40 वर्सां एक्वायर केल्ले जशें हांव सांगता सेलारो इरिगेशन प्रोजेक्टान 9538 हेक्टर्स एक्वायर केल्ली. आतां हितूंत भितर तुजे कडेन 9538 हेक्टर आसा काय ना हो आनी कोणें घेवन गेलो हे मातशें लक्ष घाल. थोड्यांनी तुवें म्युटेशन पार्टिशन करून लोकांनी विकले जागे आतां हे कशें हाडपाचें तुज्या नांवार आनी कशें करपाचें हो एक तुका चॅलेंज आसा. आनी 1.5 वर्स उरला तुमचे हे टर्माचे फुडें टर्म आसतले पूण हे 1.5 वर्सां भितर तर म्हजो सपोर्ट आसाच तर तूं मातशें तें लक्षांत घालचें. दुसरें जे तुवें सांगला स्पीकर सर इन इरिगेशन प्रोजेक्टा भितर सेलावली जे तुमी दिता कित्याक दिता वॉटर सप्लाय फॉर इरिगेशन and also gives water supply for drinking and वेर्ना इंडस्ट्रियल सेटिंग तुम्ही रॉ वॉटर पंप करता त्यांचे पंपिंग करपाक. पण माझे एक लक्षात हाडपाक जाय की आज हांवें पयरूय सांगलें तुमकां आनी हांवें मे बी आफ्टर असेंब्ली सेशन तुवें म्हाका सांगलां यो आनी म्हाका ती स्कीम दी. इशू कितें जाता तुमी खूब पयशे घालपाचे तयारीन आसता. हांव लास्ट 2 वर्सां तुमकां सांगता की तुजे पानवटी सोसायटी बंद पडल्या ते रिवायव करपाचे भानगडी पडनाका आमच्या सायडीन तरी ते तुजे हे जे तांकां ती पानवटी सोसायटी चलोवपाक लाय कित्याक आज आमी पळयता तेंचे भितर झगडी आसा तेंची भुरग्यांक ते पानवटी सोसायटी पडोवना. आमचे पयलीं आमी खाकोड्या सगळे एरिया भितर शेतां रोयताले पूण कांय कारणां लागून ते रोयना. सो एटलिस्ट तुमचे इंजिनियर जे आसा म्हाका खबर आसा तुजें शॉर्टेज आसा 100 इंजिनियर शॉर्टेज आसा आतां एड काडला भरतरी एटलिस्ट तांकां जबाबदारी दिवपाक जाय तुमी करपाक. पूण लक्षांत हाडटा तुमच्या की उदक जेन्ना सोडटा आतां तुमी म्हणटाले की हे पाटी लेट सोडले बिकॉज ऑफ रिजन्स पूण हे पाटी पावस जो आसा हो पयलीं पडला आनी जेन्ना आमचे इरिगेशन कॅनल तुमचे आमच्या वाठारान आसा ताका तुमी प्रॉमीस केल्ले की बिफोर नोव्हेंबर ऑर द एंड ऑफ डिसेंबर 15 उदक सोडटले. हो एक प्रॉमीस तुमी सदांच दवरपाक जाय स्पीकर सर बिकॉज लोक तेजेर फुडें वयता आनी हेजे कारण हे पाटी लास्ट टायम लेट सोडलेले लोकांनी लेट शेतां रोयली आनी जेन्ना 15 मेक पावस पडले शेतां निवपाची आसली लोकांक खूब लुकसाण जालें स्पीकर सर. सो तेजे खातीर ही जे कॅनलाचें उदक सोडपाचें आसा तें तुमी मातशें सारकें टायमार सोडचें अशें रिक्वेस्ट करता. नॉर्मली हे जे कॅनल आसा
एवरी टायम सेम वर्क इज हॅपनिंग. म्हणजे डिसिल्टिंग जाता, तुझे रिपेर जाता, मागीर क्लिनिंग जाता. हे करता तेन्ना इशू कितें आसा स्पिकर सर, लास्ट मिनट रावपाक जायना. तुजे इंजिनियरांक मातशें रिक्वेस्ट कर की पावसान जाता ते पयलीं टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर शूड बी ऑन बोर्ड सो दॅट वी कॅन स्टार्ट दोज कॅनल्स इन टायम. स्पिकर सर खुबश्यो गोश्टी तुवें म्हज्या मतदारसंघात केल्या, जशें लोकांनी सांगले ते भशेन म्हज्या मतदारसंघात केल्या, पूण खुबश्यो उरलेल्यो आसा. आतां उरलेले ते म्हणजे स्लोप स्टेबिलायजेशन. एक म्हाज्या तुकाय खबर आसा, तुमी गॅस्ट म्हणून येयले गार्डन एंजल स्कुलान. हे पयलीं हांवें ते 90% काम केलें, बारीकशें उरलां. आज पासून ताका वगडो दिवना स्पिकर सर कॉन्ट्रॅक्टराक. तशेंच तुवें बाकीचें स्टेबिलायजेशन जे आमचे शिवनगर ते एरिया भितर कॉलेप्सिंग जाता तेय आमी नोट मूव केलो की ते करून घेवचे. हेजेर तुमी मातशें लक्ष घालपाक जाय अशें म्हाका रिक्वेस्ट करता. आज जशें तुमी म्हादयेचें सगळें उलयता, म्हादयेचें उलयता तेन्ना आज खुबसो खर्च केल्लो आसा. जे उदक जे आसा ते येवपाक 61 नंबर्स इरिगेशन प्रोजेक्ट्स बीन आयडेंटिफायड. आमचे हितू भितर जे ट्रिब्युटरी आसा रिवर जुवारीची जे सेलोली डॅमा सोंपता, तुमी म्हादय तुमचे मोयसाळ डॅमा उदक कमी जालें तेन्ना पंपींग बंद जालें PWDचे वॉटर सप्लाय, आनी तेन्ना तुवें प्रोजेक्ट घेवपाक केलो. तो आमच्या मतदारसंघांनी सावड्डे मतदारसंघात पडटा. पूण खंय तरी म्हाका इश्यू तो दुसरे भशेन जाल्लो आसा. तुवें पर्सनली इंटरव्यून करून ताका सोल्युशन काडूंक पडटलें. कित्याक येयल्या दिसा मिटिंगे जाता आमच्या मतदारसंघात, ते हांगा नाका थंय नाका म्हणून. सो तेजें एक सोल्युशन काडचें अशें तुका रिक्वेस्ट करता. आतां सद्याक तें काम चालू आसा, पूण फुडें वयता तेन्ना आनी एजिटेशन जावपाक जायना. पूण तुजें म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा, तूं स्वता आमच्या मतदारसंघात येवचो. दोनूय मतदारसंघाचें कॉम्बिनेशन करनाका. तेज्या मतदारसंघात ताका पळोवं, म्हज्या मतदारसंघात म्हाका पळोवं अशें रिक्वेस्ट करता. कित्याक अल्टिमेटली दोगांयकूय लागता ते. आनी उदक जें आसा कशें करप सांबाळपाक हें तुवें काम घेतलां तें तूं करतलो बरे भशेन म्हाका खबर आसा. पूण तुमी हें लक्ष घालून मातशें करचें. जशें एक्झिस्टींग वेल जे रिपेर आनी रिनोवेशन आसा, स्कीम बरी आसा. नितळ गोंय नितळ बांय, पूण ती रेजिस्टर करूंक पडटा. आतां म्हजी बांय जर आसा, हांव कित्याक रेजिस्टर करतलो तर बरें आहा. रेजिस्टर करपाक फक्त स्कीम ओके, पूण तितू भितर तुजें मिटर लाय, हें कर, त्या स्किमी भितर मातशें बदल हाडपाक जाय. जे तुवें प्रोविजन दवरलेलें आसा करपाक, नाजाल्यार तुमी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करा. आनी जे वाड्यावयल्यो बांयो आसा, वाड्यावयल्यो झऱ्यो आसा, वाड्यावयल्यो हें आसा, तांकां आयडेंटिफाय करून निवळ करपाचें काम हें तुमच्या डिपार्टमेंटान करून दिवचें लोकांक. जर ताका येवपाक, कित्याक अल्टिमेटली ह्यो ज्यो जेन्ना लास्ट टायम जशें तुमकां खबर आसा 2 वर्सां पयलीं पावस लेट येयलो, खुबशे त्रास जाले लोकांक. इरिगेशन सेलोली उदकूय देंवपाक लागले. ह्यो बांयो जर आमी प्रिजर्व करना जाल्यार आमकां फुडें त्रास जातले स्पिकर सर. लास्ट इतलें सांगता स्पिकर सर की कमांड एरिया जो तुमी तेन्ना एम्फासायज केल्लो, हो कमांड एरिया आमचे कुचडे मतदारसंघान आसा. आनी कमांड एरिया भितर आतां पयलीं भशेन कमांड एरिया भितर इरिगेशन जायना, पूण लोकांनी थोडी घर बांदलेली आसा. हो एकदां सर्वे करून कितलो एक्चुअल कमांड एरिया उरला तुमचो, कितली घरां बांदला, हेजो मातशें तुवें फुडले फावटी एसेंब्लीन रिपोर्ट दिवचो अशें रिक्वेस्ट करता. कित्याक तुमी दाखयता इतले हेक्टर आमी जमीन कमांड एरिया येयल्या, पूण एक्चुअली इतली हेक्टर उरल्या काय कितें, हो लोकांनी थंय घरां बांदल्या आनी दुसरे भशेन करपाक लागले. हें मातशें तुमी लक्षांत दिवचें अशें रिक्वेस्ट करता. आनी लास्ट एंटी सी इरोजन वर्क्स, तुमी सी इरोजन वर्क्स घेताच, आमचे रिवर इरोजन वर्क्सां भितर तुमी घेवपाचें काळजी घेवची. हांवें ऑलरेडी तुमकां एक 2-3 प्रपोजल दिले. आमचे खामामोल एरिया, आमचे सोलिया एरिया जे न्हंयची धळ कोसळटा, हितू भितर तुवें ताका सपोर्ट करपाक जाय लोकांक. आनी हेजे खातीर हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी तो मिराबाग रॉ वॉटर सप्लाय स्किमा भितर ह्यो धड्यो हे तुवें फुडें बांदतल्यो वा ना हें तुजें मिटींग घेवचें. हें सांगून परतून एकदां डिमांड्स सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता. तुम्ही पळयतात GNH. Semester, seniors out there, nervous freshers, lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली राइड, slowly slowly matching vibe. Activa Activa Activa, first love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया पाथ, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new Avatar. La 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 la. Smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa Activa Activa, First ride बोले तो Activa. Life को दो new new
मजे